भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मगाच्यानू ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया कित्याक तो बरो आनी दयाळ काकुळदार आनी विस्वासी कित्याक देव आमचो मोग करता. 267 ची बसोणी आयची जावन आसा. 267व्या दिसाची बसोणी ही जावन आसा. जुआंवच्या शुभ वर्तमानांत 21 वळी 7:7 म्हणटा. जॉन चॅप्टर 1:47 असे म्हणटा की आपणा सरशी येतल्या नथानायलाक पळोवन जेजून म्हळें पळया एक खरो इस्रायल घर हाचे थंय कसलेंच कापाट ना. नथानेले जेजूक विचारले तुका म्हजी कशी वळख तुका म्हजी कशी वळख. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें फिलिपान तुका आपोवच्या आदी आंजारोच्या रुखा मुळी तूं आसतना हांवें तुका पळयलो. आंजाराच्या रुखा मुळी तूं आसा फिलिपान तुका मागीर आपयल्लें. आंजाराच्या रुखा मुळांत आसतना हांवें तुका पळयला आनी हांव तुका वळखता. म्हणजे मग न्हू आज ह्या बासोणीत वर्त्येक आज म्हणजे सकत आज आसा आनी ह्या बासोणेंत एक वर्त्येक मांडवळ आसा. हांगा म्हणटा की नथानायलाक जेजू आंजराच्या रुखाच्या मुळांत तूं आसतना तुज्या विशयान म्हाका कळीत आसलें आनी हांव तुका वळखतलो. मागीर तुका फिलिपान आपयल्लें. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या मती नाका जाल्लो विचार आसा. आमी दिसता एक भितरल्यान एक आसा जावं फुरो आज कितें बऱ्या रितीन भायल्यान उलो आसा भितरल्यान आनीकंची मांडवळ आनीकंची करण्यो करूं आमी ट्राय करता आसा या त्या विशयान चिंता जावं फुरो. आज जेजू म्हणटा की जण एकल्याक रॉबर्ट आज तूं कितें करचे पयलें म्हाका कळीत आसा. जुजे आज कितें करचे पयलें म्हाका तूं कळीत आसा. जुडीत तूं कितें करचे पयलीं आज म्हाका कळीत आसा. कितें नथानेलाक म्हणलो जेजू आज आमकां सगळ्यांक सकाळीच्या म्हणटा की तुमी कितें करूंक वेचर आसात तें म्हाका कळीत आसा. म्हाका कळीत आसा. म्हाका कळीत आसा. कित्याक सोम्याच्या दोळ्या म्हाका सगळें उक्तें आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. परतून हांव तेच सांगूंक आसता आयच्या पासून कित्याक म्हळ्यार नथानेलाक जेजू म्हणटा की तूं फिलिपाक मेळच्या आदी आंजाराच्या रुखा म्हणत आसतना कितें थंय घडलां जावं फुडें खंयचो विचार तूं करनासलें खंयचे विशीं चिंतूनासलें या खंयचे विशीं डिस्कस करनासलें तें सगळें म्हाका कळीत आसा. मोगाचें न्हू आज ह्या सकाळच्या वेळा तुवें चिंतलें जावं फुडें सांजेर थंय वचूं
ह्या आनी खंयच्या कोर्टान केस करीचे म्हूण चिंतले जावफ्रो, ह्या झगडाचे म्हूण चिंतले जावफ्रो, आज जावफ्रो ते वायट करणे करीचे म्हूण चिंतले जावफ्रो, सगळे ते फ्री प्लॅन आज तुवें चिंतून आसा जावफ्रो. आज तो जेजू म्हणटा म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा, हांव तुका वळखता आसा, वळखता आसा. नांव तुजें खंयच ना, म्हज्याच हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयला, हांवें कांतयला. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा ते जेजूला की एवढं आमची जिबी समर्पण दिवन हे देवाचे उतर आयकोनच्या पयले एकडी आमचे दोळे आमी धांपया. सांगा ते जेजू सोमी म्हजोच गवळी, ते जेजूक उलो मारा, ताची सकत अनुभव करा, ताची पदवी अनुभव करा. आयज सकाळीच्या वेळा त्या जेजूक आमची जिवीत आमी दिवया. जावफ्रो आज आमी फ्री प्लॅन करते आसा. जावफ्रो आनी खंयची खोटी विचार या खोटी चिंतना आमच्या मतीन घेवन आज कोणाकी फसोवच्या आयडियाचेर, कोणाकी सकयल घालच्या आयडियाचेर, कोणाच्या दोळ्यांत दुकां गळोवच्या ह्या प्लॅनाचेर आज आसा जाल्यार आमी पश्चाताप करया. ह्या सकाळीच्या वेळा आमची जिवीत आमी जेजूक दिवन ताच्या मोगाक अनुभव करून सांगा. देवसराच्या कुतांत्राक वळाक जायनासतना, कांय ना नाडल्ल्या देवसराच्या हातांत आमी सांपडनासतना आबेलाच्या आदाराक असल्या देवाच्या हातांत आमची जिवीत दिवया आनी आमकांच आमी समर्पित कर. आमचे दोळे धांपया आनी सगळे सांगात म्हणया वेळा कांयच ना उणें म्हाका, उणें म्हाका, वय सुम्या जेजू तरणे तण आसत्याकडे आज म्हाका चलोन वर सुम्या, सोमी म्हजो गवळी म्हणया सगळी. तो तुजो गवळी जावन आसा, तुज्या खातीर तो आयला सकाळीच्या वेळा. तुज्या दोळ्यांतले तुका पसून काडून तुका वाट दाखोवंक, तुजे कश्ट, तुजे दूख, तुजी अस्कत काय, तुजे उण्यापण पयस करचे खातीर जेजू तुज्या खातीर आयला. ते जेजूक ह्या सगळ्याचेर स्विकार कर आनी तुजे काळीज ते जेजूक दी, तुजें जिवीत त्या जेजूक दी, तुज्या जिविताची हर एक घडी ते जेजूक दी. वेळा सोम्या जे सोमी म्हजो गवळी, म्हजो गवळी काय ना उणें म्हाका, वय सुम्या पासवसरो दिवून उमरची थांबयता, वय सुम्या तान म्हजी भागयता, तुका स्वर्गाक जेजू सुम्याच्या हातान आमची जिबी समर्पित कर म्हणया. आयज दीस सुमेचे ते समर्पित करया. दीस तुमचो जावं दी, आशीर्वाद आसो आनी बेसांव आसो, आमची दारूण काळ जावं बोवाळ जावं दी, आमचे सगळे उण्यापण आमकां सोड नसू दी, अस्कत आमकां सोड नसू दी. सर्गेची आशीर्वाद आमच्या जिवितांत देवन येवं दी, पवित्रपणाची दैवी सकत आमच्या वळोवन देवच्या दिसा. गवळी काय ना उणें म्हाका, वय सुम्या ह्या सकाळीच्या वेळा गायना भाग घेवन ते जेजूक आमची जिवीत दिला. हे घडी म्हज्या मगचून देवाचे उतार आमी आयकव्या. 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 11 पहिल्या जुवांच्या पहिल्या पत्रांत 23 वळी 11 इकडे वाचचे आमी एकामेकाचो मोग करूंक आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. पळय फर्स्ट म्हज्या मगाचेर आज हांगा म्हणटा की देवाचे तर फर्स्ट आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. त्या मोगान स्वार्थ आसूंक नसो, त्या मोगान पाताक आसूंक नसो, त्या मोगान म्हज्या मगाचेर एकामेकाची फसोवची आयडिया आसूंक नसो. परतून वाचया आमी एकामेकाचो मोग करूंक आमी फर्स्ट एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो. देवान स्वार्थ नासतना अनकंडिशनली मनशा कुळाचो मोग केलो. कित्याक म्हणल्यार मनशा कुळां बाचे विजोवन घेवचे, मनशा कुळां साल्वार जावंक जाय, मनशा कुळां पातक्याच्या वाटेर नवे जिविताक येवंक जाय. कित्याक देवान देवान देवान
मनशाकुळाचो मोग केलो. त्या खातीर आपल्या एकल्या पुत्र जेजू त्या सोडवंदराक आज मनशाकुळा खातीर समर्पण दिलें. कित्याक मनशाकुळान भाग्यवान जायचे, मनशाकुळान पवित्रपणान जियेचे, मनशाकुळान लैंगीक सांपडून वचो, मनशाकुळान बेद्यापणां सांपडून वचो, मनशाकुळान गर्व हांकारा पडून वचो, मनशाकुळान आज नाका जाल्यार वायट वाटेर चलून पुरशेची बी जिवंक नजो म्हण आपल्या पुता जेजूक ताणें धाडले. आनी सगळे आमचे अपराध उणे पावून नसकत काय ते जेजूचे ताणें घाल म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां म्हाका आनी तुका साल्वासवाची वाट ताणें दाखयली. कित्याक देवाच्या मोगान म्हज्या मोगाचेर खंयचे कळंक नातले, देवाच्या मोगान स्वार्थ नातले, देवाच्या मोगान म्हज्या मोगाचेर न्हू खंयचेच उणेपण म्हूण नातले. कित्याक ताणें आपल्या पुताक दिले सर्वस्व दे देवस मनीस जावन आयलो. कित्याक मनशा कुळाच्या बाचेवे खातीर हे सकाळीच्यो एक घडी नियाळूंक जाय. तर आमच्या मोगांत खंयचे स्वार्थ आसा, आज हांवें मागच्या मागण्यांत, हांवें दवरच्या संबंदांत कितले पटी स्वार्थ ना गे पळय एक घडी. आज म्हज्या मोगाचें न्हू केल्लें पुरो आमी दवरून घेता, दुस्मानकाची वणत उबारता आनी मागता मागता मागता. म्हज्याच भावा तुम्ही ऐकले वर्तो संदेश जावन आसा आमी कायना बरी जायनाये, आमी कायना बरी जायनाये. कायनाक देवसरां पुस्तयले. त्या खातीर म्हणटा की जेनेसीस चॅप्टर 4:7 पळय, जेनेसीस चॅप्टर 4:7 उत्पत्ती पुस्तकांत 24:4 आमकां म्हणटा की तू जर बरें तू करशी, जर बरें करशी जाल्यार तुय कित्याक कित्याक मानवो देवाक मानवोचो एक पॉइंट जावन आसा आयच्या दिसा. हांगा म्हणटा की तुमी कोणी कायना बरी जायनाये. आनी परतून म्हणटा तो सैतानाच्या पक्षाक मेळल्लो. कायन सैतानाच्या पक्षाक मेळल्लो जाल्यारय म्हज्या मोगाचेर देव कायनाक सोदून येता आनी म्हणटा की कायन कित्याक तूं बावलाय, कित्याक तूं सॅड जाले. वळी 6 वाचया आमी. जेनेसीस चॅप्टर 4:6 वाचया. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक तेन्ना म्हणलें, सर्वेस्परान कायनाक म्हणलें तू कित्याक रागार जालाय, तू कित्याक रागार जालाय, तू कित्याक ऑलरेडी तुवें केलाय, तुवें आबेलाच्या विशयान झगडलाय आनी तू कित्याक आतां रागार जालें. तुवें काय बरें दिवं नाय, पाडस दिलाय आनी तू कितें रागार जालाय. जायते पटी म्हज्या मोगाचें न्हू आमी मागता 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 देव दिना तर रागार जाता. पहिले तुजें अंतस्करण सारकें आसा हें पळय. आज तुज्या भावा विशयांत नाका जाल्लें मांडणी करणं, ताचें नांव पाड करणं, ताचे विशयान नाका जाल्लें चिंतून आज तूं उलो मारते जाल्यार देवाक पयले देव म्हणटा की तुज्या भावाला वचनी राजी जा. ताची घेतली आस्त ताका पाटी दी, घेतले पयशे ते पाटी दी. म्हणजे म्हाका न्हू ह्या टेस्टिमोनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. एक व्यक्ती कंटिन्यू देवाला मागून आसतो आपल्या भुरग्याच्या रिकवरा खातीर. ताचे भुरगे सीक पडले, अस्थमाचे प्रॉब्लेम जावन कठीण कश्टाक सांपडले आनी कंटिन्यू बोमार हर एक रितीन वेतलो, हर एक सुवातेर तो मागण्या वेतलो आनी मागतलो मागतलो मागतलो. एक दीस हांव एका कन्वेन्शन मेळ्ळा वेळार हो भाव म्हणा लागलो की ब्रदर म्हज्या जिवितान देवान केल्ले अजाप हांव तुज्या मुखार दवरूंक आशेता. आनी हो भाव म्हणा लागलो की हांव कितल्यो रितीऱ्यो केल्यो, कितले मागणे करनासलो, म्हजे भितरले गिल्ट, म्हजे भितर कितें आसा तें म्हाकाच कळीत नातलें. सिर्फ म्हजे दुवे खातीर हांव रात आनी दीस मागून आसलो, म्हजे दुवेचेरच म्हजें ध्यान आसलें. एक दीस हांव पवित्र सक्रामेंताच्या 3 ते 4 दैवीक काकुतीच्या आराधनांत भाग घेता आसतना त्या दिसा जिसून म्हाका सांगलें की त्या व्यक्तीचें नांव घेवन म्हणलें की बाबा तुवें आज तुज्या भावाक फसयलाय. भावाचे इतले पयशे तुजे दवरन दिनासतना आज तूंच हायड करता. हांवें म्हज्या मम्मीक पळयलां, हांवें म्हज्या मम्मीची देखभाल केला, म्हज्या मम्मीची सेवा केला, हे पयशे हांव कोणाक दिना म्हजेच म्हूण आज तुज्या भावाच्या दोळ्यांत दुखा गळयशी ते आसाय. आज तुजे दुयेची रिकवर जावंक कितले वद्दडून मागताय गे, इतल्या व्हडल्यान मागताय गे. तेच जे कितें दवरल्यान ते एक वांटो तुज्या भावाक दी आनी थंय राजी जा. तेन्ना तुज्या दुयेक बऱ्या पावण लाभतले. मोगाचेर त्या 3 ते 4 दैविकाच्या तेर्सांत तेन्ना ह्या उतार ताणें आयकत आसतना ते काळीज उक्ते जाले, तेजे काळीज कुडके जाल्या बरी जाली, ते मोत उक्ती जाली. पश्चाताप करून ताणें सुरू केलें आनी गेलो तो भावा लागीं
आणि म्हणा लागलो की हांवें सूख आदारला, हांवें सूख तुज्या मुखार आनी देवाच्या मुखार हांवें सूख आदारला, हांवें कांय ना बरी जियेला, स्वार्थपणान जियेला. त्या खातीर आज जे कितें तुजें हांवें घेतलां, म्हज्या मम्मीचे पयशे ते आनी तुजी आवय ती जावन आसा, हांवें म्हज्या आवयक हांवें पळयलां म्हणून हांव एक गर्वान बुरोवन सगळे पयशे म्हज्या लागीं दवरले जाल्यार तुवें कांयच उलोवंक नाय. आज म्हजी सूख जाला, सारकें अर्दवंट तूं घे, अर्दवंट हांव घेता. त्या दिसा राजी जालो म्हज्या मोगाचें न्हू. ताच्या मागीर सदांच मागणें आयकत आसतना भुरगे केदाळा रिकवर जाला ताकाच कळीत ना. केदाळा म्हज्या मोगाचें न्हू. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा की आपूण आमी कांय ना बरी जायनाये. तो सैतानाच्या पक्षाक मेळलो. आपल्या भावाक ताणें जिवीशी मारलो. कित्या पासून ताणें भावाक जिवीशी मारलो? स्वार्था खातीर, मोसरा खातीर, रागा खातीर, आपणाचें जायचें म्हणलें एक एम आनी हुद्दो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, स्वार्था खातीर आमी दुसऱ्यांक कश्ट वचचें नाका. आज एक ल्हानसो नियाळ, मोठवो नियाळ, स्वार्था खातीर दुसऱ्या सकयल घाली नाकात. स्वार्था खातीर कोणाच्या तोंडान ते दुखां गळेशी नाका. स्वार्था खातीर कोणाक इन्कार करी नाका. स्वार्था खातीर आज कोणाक आडपांय दिनाका. इतलेंच म्हज्या मग आमच्या स्वार्थाद्वारे कितेंय भाव भयणाक आमी सकयल घालता. तांच्या आत्मीय जिवितांत जावं फुरो, तांच्या संवसारीक जिवितांत जावं फुरो, काजार जिवितांत जावं फुरो, कुटुंबा जिवितांत जावं फुरो, आज विकाचे पाळ आमी आज सोटयते आसा. एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी मागया आयच्या दिसा सोमेची दैवी सकत आमचे देवून चित्र मागया. पयल्या मागणें करया, मागीर आमी टेस्टमनी आयकवया. एक घडी आमचे हात आमी उक्ते दवरया. प्रत्येक तरां सोमेच्या हातांत आमचें जिवीत आमी समर्पण दिवया. आमकां आमी सोमेच्या हातांत दिवया. मोगाळ बापा, आज आमच्या स्वार्था खातीर ह्या खंय आमी कोणाक दुखाय नासतना, कश्टी नासतना आज आमची काळज जावना उजवाडाय. हे वर्स आशिर्वादाचे जोडगे आशिर्वादाचे जावं जोड घेत आसतना ती बेसांवां तुजी अनुभव करूंक जायचे जाल्यार तुजे एक सवराव आज म्हाका कृपा लाभय. निवार म्हाका वायट हांव, निवार म्हाका विघ्नात हांव, अनवारात हांव. जेजू हे उतारस आज म्हजी जिवीत बदलूं दी. हे उतारस म्हजें काळीज मन बदलूं दी. कांय नाले तूं गेलोय कित्याक तूं रागार आसा म्हूण कांय ना तें विसारलें. सोम्या आज तूं म्हज्या येवन आसाय. नातानियेला विशयान तुका कळीत जालें, देवा कांय ना विशयान तुका कळीत जालें, म्हज्या विशयान ती तुका कळीत आसा. मोगाचें न्हू, देवाच्या दोळ्यां म्हाका सगळें उक्तें आसा, खंयचेच लिपोवन दवरूंक जायना. आज मागया एक घडी ही बासुणी आमी उसारया आनी बासुणींत आमी भाग घेवया. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेचो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचे ना. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. एक घडी आमचे हात आमी उक्ते दवरया. मागया आमी आयच्या दिसा मोगाळाचे जो आयचो दीस तुज्या हातांत समर्पण दिता. म्हयन्याचो पयलो शुक्रार बेसांवाचो आनी आशिर्वादाचो कर. सगळो म्हयनो आमकां बेसांवांनी भर. आमचे भितरले उण्यापण पयस कर. पवित्रात्म्याचे सक्तेन भरून सर्गेच्या राजा खातीर जियोंक आमकां कृपा दी, भोळ दी, सकत दी. सगळ्या बंदडा बंदकडीत आमकां सुटका लाभय. तुज्या मोगान आमकां भर. सर्गेच्या सक्त्यान आनी ग्रेस्केन तूं आमकां भर म्हणून तुजेले परत मागता. कोणाचें कार्य आसा, आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, एक्सिडेंटाद्वारे कश्ट ते आसात, निमाणे लास्ट स्टेजीर आसा, तसल्यांची काकूत कर म्हणून तुजेले परत मागता आसतना आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या भुरग्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू सगळे टेस्टमनी
आता तुम्ही या मागण्या जाऊन का नाही ऐकतल्या कित्याक मोदी हांवें टेस्टिमनी आज घालूंक ना टेस्टिमनी ऐकया आनी एकामेकाक शेअर करा हर एक दिसा तुमचे टेस्टिमनी दिया कित्याक आमचे जायत्यो टेस्टिमनी आसा जाल्यार तुमी एकामेकाक साक्षीदार जावंक जाय ह्यो मोठो व्हिडिओ म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक सकाळी कोणा ना कोणा शेअर करा कित्याक एक उतार तांतू आमची जिबीत बदलूं दी एक उतार तांतू आमचें मन काळीज बदलूं दी एक उतार तांतू आमकां सर्गीच्या रासांत पावूं दी म्हणून हर एक दिसा म्हजी आनी तुमची खुशी तीच जावंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत एका दिसाचें कन्वेन्शन आसतलें तशेंच 6, 7, 8 म्हळ्यार शेनवार आयतार सोमार ह्या 3 दीस एक विशेष मांडावळ आनी ह्या मांडावळ खातीर तुमी मागताल्यात म्हणलो म्हाका बरवसो आसा आनी गोवा सावंतवाडी मालवण सिंधुदुर्गा आनी त्या सुवातेर सगळे भाव भयणी ह्या ओपन कन्वेन्शना वर्साच्या पहिल्या महिन्यात हे 3 दिसां शेनवार आयतार सोमार त्या सडवंदार जेजूक आराधन करून त्याच्या उतरां बळवंत जावंक तसो देव तुमकां आपण दिवन आसा जण एकले सांगा एकामेका पिडेस्तांक स्पेशली घेवन येया आनी तरणाट्यांक भुरग्यांक आदी फुडें सांगा आयतारा तरणाटे भुरग्यांक विशेष मागणी आसता आमचो यूथ टीम त्या सुवातेर आसतले म्हज्या मोगाचे न्हू ही सुवात जावन आसा अशी आसा की डिवायन मर्सी इंटरसेसरी रिट्रीट सेंटर डिवाइन मर्सी इंटरसेसरी रिट्रीट सेंटर शेर्ले कास बांदा शेनवार आयतार सोमार सकाळी 9 वरां तावन 5 वरां पर्यंत ब्रेकफास्ट जेवण त्या सुवातेर आसतले आनी कोणे रावोंक जाय रूमाय त्या सुवातेर आसतले रातचें आराधन आसतले इन्नर हिलिंग एडोरेशन आसतले त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू रावताली 3 दिसाची रिट्रीट करूंक तुमकां मोन आसा आतांच तुमी फोन करा तांकां आनी बूक करा तुमची नांवां दाखल करा ह्या 3 दिसाच्या रितीन भाग घेया आनी सोमेची वर्ती सकत ह्या वर्स चलोवन व्हरूंक तुम्ही अनुभव करा सगळे वरस सोमेच्या हातांतच तुमची जिवीत दिया तशेंच त्याच दिसा शेनवारा दिसा रातीक सुमार 6 तावन मुखार टायमींग घालून आमी हांगा नायट विजील आसतले नायट विजील अशें सुवातेर आसतले कुर्पावाडो चापल गोवा म्हाका कळीत ना तें खंय आसा म्हणून जाल्यार पोस्टरांत फोन नंबर आसतले तुमी कॉन्टॅक्ट करून हांव एक 2 या 3 घंटे एडोरेशन नायट विजिलाक त्या सुवात इवन राती एक 10 वरां थावन हांव त्या सुवातेर आसतलो आनी त्या खातीर त्या सुवाते कोणा येवंक आसा त्या सुवात येया आनी वर्ती सोमेची सकत आमी अनुभव करया हर एक दिसा मागा हे वरस सवदी मागण्याचे म्हज्या मोगाचे न्हू हे वरस सवदी आमचे बदलावणेचे हे वरस सवदी पाताक सोडून एक नवे जिवित घेवचे हे वरस सवदी आमी पवित्र बरोवन शुभ वार्ता परगटणी करचें तसले जावचे वरस सवदी म्हणून सदांच मागे हांगा आसते टेस्टिमनी आतां आयकुया आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हांवें म्हज्या 10वे बोर्ड एग्जामाच्या पयलें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें आनी ताणें म्हाका 2 बायबल वर्सेस दिले हांव ते बायबल वर्सेस म्हज्या मागण्यांत रिपीट करनत आसतली आनी देवाच्या दायेन म्हाका 10थांत बरे मार्क्स मेळ्ळे इतले व्हडले अजाप केल्ल्या देवाक हांव वर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सर बरें मागता वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप मागता अर्गां तुका समया जेजू होकलाप तुका समया जेजू आयज दीस फावो केल्या खातीर हांव वर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड हांव टेस्टिमनी दिवंक आशिता की लास्ट जुलायंत हांव दुबय येयलें म्हाका काम पयलें हांव दुबयंत येल्लें मागीर काम वचून हांव परतें गांवाक काम गेल्लें म्हजें मागीर हांव परतें गांवाक गेलें गांवांत हांव परतें 1 म्हयनो उपरांत फाटीं येयलें तेन्ना म्हाका परतें काम नासतना 2 म्हयने हांव 2-3 म्हयने लागीं काम नासलें जुलाय तावन पोर रिसेंटली ऑक्टोबर 12 तारखेक म्हाका काम मेळ्ळें हांव देवाक हांव अर्गां दिवंक आशिता बरें काम मेळ्ळ्याक तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव इनास फर्नांडीस मुंबय देशासून म्हजें सेकंड टेस्टिमनी दिवंक आशिता साक्ष दिवंक वगत जाल्या खातीर हांव धन्य देवा लागीं भोगसाणी मागता म्हजी पयली साक्ष म्हज्या बायलेची कॅन्सर ट्रिटमेंट ज्या हॉस्पिटलांत जाल्या त्या हॉस्पिटलांत सोनल नांवाची सिस्टर आसली ताका 6 वर्सां भुरग्याचें देणें नासलें म्हज्या बायलेन सांगलें तूं कांय भिवो नाका आमी तुज्या पासून मागता तेच म्हयन्यान ते प्रेग्नंट रावले जेतून ताका बेबी गर्ल फावो केले आनी म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या भयणीच्या चेडवाक पूण 6 वर्सां भुरगें नासलें आमी प्रकाश ब्रदरीक पेटिशन घातलें आमी ताच्या पासून सदांच जेजू लागीं मागताल्या जेजून ताका
पूण बेबी गर्ल फावो केले. तशेंच म्हजे बायलेचे रिपोर्ट ज्या ज्या वेळार काडूचे आसले त्या त्या वेळार हांव प्रकाश ब्रदरीक पेटिशन घालतलो. प्रकाश ब्रदर वर्ड ऑफ गॉड दितलो, आमी ते रिपीट करतले. अशें करून म्हजे बायलेचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आसलेले. येदे व्हडले अजब केले. धन्य देवा काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच प्रकाश ब्रदरीक आनी तेच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. महिमा तुका सोम्या जेजू, आर्गां तुका सोम्या जेजू, वखणां तुका सोम्या जेजू, थँक्यू जेजू, लव यू जेजू, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमचे साक्ष दिवंक आसत हांव. आमकां क्रिस्तीक उदक नातिल्लें, तशें आमी बोर काडटना एक पिटिशन घाल्लें. आमकां देवान फावो तें उदक फावो केल्यार आनी बोर काडटना आमकां झाडांचे कुमोक मेळ्ळ्यार आमी साक्ष दिता म्हणून सांगिल्लें. तशें आमकां ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन घालें. आमकां देवाचें उतर मेळ्ळें, तें आमी रिपीट करनासल्ल्या. तशें आमकां बरें उदक देवान फावो केलें. तशें जाल्यार देवाक अर्गां दिता, गुलाब दिता, आराधन दिता, स्तुती दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सगळ्या टिमाच्या मनशांक हांव देव बरें करूं.